स्टार्ट केलो. तुमकां खबर आसा न्ही, काल तुमी कितें पळयलें तें की पेपराचेर येयलां आमची लिडरां अनअपोज आसलेली जावं पयलीं खंय तरी कार्यक्रमाक आसलेली दिसलेली प्रेस घेतात आनी झेप मारून प्रेसा फुडल्यान येयल्या. नाचता येयना थंय अंगण वांकडें, नाचता येयना अंगण वांकडें. हांकां धड नाचूंक येयना, हांकां धड उलोवंक येयना आनी बसल्या थंय. पूण करतले कितें? सरकाराची सरकाराचे हितून आसात न्ही म्हणून इल्लेशें कितें घेतला प्रेसाक लागून येयले झेत मारपाक आनी सांगतना व्हडले झेत मारता. रिपोर्टरांनी क्वेश्चन केले की दोळे मोठे करून पळयता. रिपोर्टरांनी तांकां विचारलें बी, आगो बाये तुमी खंय आसलेली, बायलांचेर इतले अत्याचार जाता तुमी खंय आसलेली? ते आमचे टायमार कितें उत्तर काय धड सांगूंक कळना, काय धड शिकोंक ना. एकटी आनी आसा ती अनअपोज येयल्ली, अनअपोज गब्बर सिंगान अनअपोज हाडली म्हणून तिका मारला झेत मारला. चेअरपर्सन सुद्दां अनअपोज, जिल्हा पंचायत सुद्दां अनअपोज, झेत मारला. धड स्टेटमेंट काडपाक कळना, धड उलोवंक कळना, धड बायलांचेर अन्याय जाला तेजेर आवाज काडूंक कळना. पूण जर ही ऑपोजिशन आसलेली हा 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 कितें हेंचो तमाशो पळयतली आसली. तुमकां खबर आहा न्हू, ती आसा ती दिल्ली, आतां भायर पडल्या ती आनी सिलिंडर घेवन सामकी थंय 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 नाचताली. सास भी कभी बहू ती इतली नाचताली आनी आतां ती दिसना खंयच्या डबान गेल्या का खंयच्या बिळान गेल्या कांयच खबर ना. हांव ह्या बायलांक विचारूंक सोदतां, बाय येयली बरें केल्या, बरें दिसलें, खंय तरी तुमी दिश्टी पडली, खंय तरी तुमकां प्रेस घेवन दिसलें. म्हाका एक सांगा, सिद्धी नायक मेल्लें, सिद्धी नायक जेन्ना मिसींग जालें आनी दुसरे दिसा तेजी बॉडी फावंड जाली, ना तुमचें कमिशन ना, कमिशनाक जाल्यार अर्थच उरलो ना तुमच्या, ना तुमचें कमिशन ना तुमी ना बायलांचेर अत्याचार जाल्या म्हणून एक सादें पेपर गव्हर्मेंटाक तुमी व्हरोन बरोवन दिवंक ना की अशा रितीन चेडूं गायब जाता आनी ते दुसरे दिसा तेजी बॉडी मेळटा, हे अन्याय जाता चेडवांचेर बायलांचेर. एक सादें सिंपल उत्तर जावं प्रेस दिवन तुमकां गव्हर्मेंटाक ना केन्ना सपोर्ट करपाक कळोंक ना सरकार तुमचें आसल्या कारणान तुमी विरोध करची ना, पूण एटलिस्ट सरकाराक सपोर्ट म्हणून तरी तुमी केन्ना भायर सरली गो? हय, ते मदीं बसला पळय तेका हांव सांगूंक सोदतां, बाये एका वेळार दबदबा आसलेलो तुजो, करताले कितें तरी, आवाज आसलेलो तुजो, जिल्ल्या पंचायत तूं मेंबरूय आसलें, पण सद्या खंय तूं आसा म्हणून खबर ना. कितल्या वर्सांनी गो बाये तुका स्टेजीर पळयलें प्रेसवाल्यांच्या वा बरें दिसलें. तें सोड, सिद्धीचें जालें. मागीर आमी धरुया मणिपुराक अक्षरशा बायलांक नागडे करून मारले मगो. तुमी एक सादें नॅशनल कमिशनाक एक सादें लेटर बरयलें, तुमच्या प्रायम मिनिस्टराक कळयलें, बाबा मातसो वच रे, नाल्यार आमी तरी वचून येता. सादी तुमी थंय दिश्टी पडली ना एक तुमकां स्टेटमेंट कळोंक ना. तुमी बायलां बी न्हू काय कितें असो म्हाका दुबाव मारलेलो. कित्याक बायलांचेर अत्याचार जाले न्ही जाल्यार बायलांक सदांच साफ करूंक जाय. पूण जायते लोक कितें म्हणटा खबर आहा, 2 बायलां एका जाग्यार रावना, 10 दादले एका जाग्यार रावंक शकता, पण 2 बायलां एका जाग्यार रावंक शकना. अशें बी कितें आसा? तुमकां खंय तरी तेंचें मातशें समाधान जालें, बाबा मणिपुरान जावं खंय तरी अत्याचार बायलांचेर जाता. तुमकां कितें आवाज काडीन दिसलो? ना दिसो, ना तुमच्या कमिशनाक दिसो, ना तुमकां दिसो. आतां तुमी येयली न्ही, नाचता येयना अंगण टेडा म्हणून हांव तुमकां म्हणूंक सोदतां. मागीर तुमचो सिलिंडर गेलो, सिद्धी नायक गेलो, आगो सिलिंडराचें म्हाका सांग, सिलिंडर 3 दिता म्हटलेले, खंय गेले गो ते? तुमी विचारले गो सरकाराक? का तुमकां पावलो गो घरा कडेन सिलिंडर? तुमकां पावलो? तुमच्या सयऱ्या दायऱ्यांक बी सगळ्यांक हो सिलिंडर पावलो दिसता आनी म्हणूनच मेरी बी चुप्पी तुम्हारी बी चुप्पी अशें बी कितें आसा? बरें दिसलें. दुसरी गजाल, आतां इतलो बोवाळ जाला, GST कमी जाल्या म्हणून तोंड दाखोवपाक येयल्या गो. तें दूद मुगो, त्या दुदाचेर ते GST लायल्लो मुगो. तुमगेर भुरगीं बी ना काय कितें गो? भुरग्याचेर GST खंय लायल्लो खबर आहा? दुदाचेर.
खावपा जेवपाचेर मुगो GST लायल्या का सरकार तुमकां पोटल्यो धाडटालो आनी जेणे करून तुमकां GSTचो कांय फरक पडनासलो अशें म्हाका दिसूंक लागलें. आतां GST कमी जालो म्हणजे तुमचेरूय बी जो GST बसलोलो तो बी कमी जालो काय कितें आनी म्हणून लोकांची समोर येयली काय कितें. वा वालोर तुमकां जावं दिश्टी तरी पडली खंय तरी दिश्टी तरी पडली. काम के ना काज के दुश्मन अनाज के असली जाल्यार तुमी ना तुमचो केन्ना सरकाराक सपोर्ट आसता ना सरकाराच्या विरोधान उलयना. पूण जर ओपोजिशन आसलें कांदे म्हारग जाले कांद्याचे पिशवे घेवन आपयता लोकांक, नाल्ल म्हारग जाले नाल्ल घेवन आपयता लोकांक, जावन आनी कितें जालें तें करून येता. माती गोबर सिलिंडर ना म्हारग आसलोलो म्हणून तकलेर घेवन नासताली. आतां सिलिंडर खंय पावलो गो तुमी कांय दिश्टी पडना लोकांक, तुमी खंयच लोकांक दिश्टी पडना. बरी गजाल आसा. आतां तुमचेर GST जाला बसला तो कमी जाला आनी त्या रिपोर्टरांक दोळे येद्दे करून पळोवनाका. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा उदक खंय मुरता आनी तुमी खंय आसात ती सांगपाची गरज ना. पण कितें आसा लोक मुगो तुमच्या विरोध उलोवपाक सोदिना पण लोकांक खबर आसा हे बेश्टे टवटवे येवना म्हणून खंय तरी उदक मुरता म्हणून दाखोवपाक गेला झेत मारूंक. आगो तरी झेत तरी मारूंक 2-2 दिसांनी दिश्टी पडा मगो झेत मारूंक तरी तेंय दिसना. वुमन कमिशन पळयला गो हय केन्ना भोंवल्या गो तुमी व्हडली स्वताक लिडर म्हणून दिश्टी पडल्या मगो. कसली लिडर गो तुमी लोक तुमच्या नांवान अशे बोटां मोडटा मगो लोक बोटां मोडटा तुमी लिडर अनअपोजकांनी सांगूंक सोदता हांव ते बिर्लान केन्ना भोंवला गो तूं हय झेत मारता त्या गब्बर सिंगान हाडला तुका म्हणून तूं झेत मारता ना तुका कोण खातलो आसलोलो तुका खातलो कोण आसलोलो. लज ना तुमकां येयल्या तुमी झेत मारपाक इतल्या वर्सांनी आतां दिश्टी पडल्या तुमचेर GST परत तुमकां तुमचेर ना म्हणून दाखोवपाक गेल्या दात अशें करून दात दाखोवपाक गेल्या. लोकांक खबर आसा तुमी कितल्या उदकान आसा आनी तुमी उदका भायर आसा म्हणून कांय दाखोवपाची गरज ना. लज धरात जे बायलांचेर अत्याचार जाता जेन्ना बायलांचेर अत्याचार जाता तुमी दिश्टी पडना. रिपोर्टरान तुमकां क्वेश्चन केलो तो खरीच बरी गजाल आसा. रिपोर्टरान जेन्ना तुमचेर क्वेश्चन केलो बरोबर आसा तें पण तुमकां लज ना. धाडल्या तुमकां प्रेसाक उलया गो म्हणून धाडल्या. कोणें भिवपाची गरज ना तेणे ताका भिवपाची अशी जर आसा तुमचे कडेन भिवपाची तुमकां गरज ना. देव बरें करूं.